भावानो आणि भयण्यानो, तो एक रोमी सोजेर एका हिवाळ्या राती शहरा भितर रिक्त असताना अर्दो विणगो आसून हिवान आंकुडच्या एका भिकाऱ्याने ताचे लागीं भीक मागली. भिकारी भुकेन आनी हिवान खंगाल सल्लो. सोजेरा लागीं त्या वेळी पयशे नासले. ताणें आपलो दोगलो काडून 2 कुडके केलो आनी एका कुडक्यान त्या भिकाऱ्याक ताणें पांगरयलो. ते राती पिंजल्लो दोगलो न्हेसल्लो जेजू ताका दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, हांव उक्तो आसलो आनी तुवें म्हाका न्हेसोंक दिली. हो सोजेर हेर कोणीय न्हय, बगार फ्रांसाचो सान मार्टीन. ह्या एका गणिताद्वारे आमकां आयचो संदेश स्पश्ट रितीन उगडाप जाता. म्हणजे दुर्बळांच्या गरजांक पावया, गोट्यांतल्या जेजूक भेटया. दुर्बळांच्या गरजांक पावया आनी गोट्यांतल्या जेजूक आमी भेटया. क्रिसमस केवल गर्दनाच्या गोट्यांतच्या क्रिस्ताक पळोवंक मात्र सीमीत न्हय, बगार आमच्या बोवारी आसच्या दुर्बळ्या आनी गरजेवंतांतय क्रिस्ताचें हजारपण देखचें तें एक आपोवन जावन आसा. मोगाळ भावां भयणीनो, सांजुआंची सुवार्ता जर तर आमी उक्ती केली थंयसर अशें आराम जाता. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो आनी तो शब्द देवा सवें आसलो. तो शब्द मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो. नतलांचो खरो अर्थ होच जावन आसा. सर्वेस्पर देव ग्रेस्तकायेन आयिल्लो न्हय, बगार तो एक बाळ जावन जल्मलो. मनशापणान बरोन दुर्बळो आनी सादो मनीस जावन गर्दनाच्या गोट्यांत तो जल्मलो. पापा फ्रांसीस आपल्या सुवार्थेचो संतोश म्हणल्या पत्रांत अशें सांगता, देवाच्या काळजांत मनशाक एक विशेष स्थान आसा. इतलें प्रमुख स्थान की तो खुद्द दुर्बळ जालो. देखून ह्या फेस्ता दिसा देव आमकां हेंच सांगता, दुर्बळकाय एक अनवार न्हय, बगार तें देवाच्या मोगाक आनी बरवशाक लागीं जावचो एक रस्तो. पयलें, जेजू दुर्बळ जावन जल्मलो. जेजू वैभवांत जल्मलो न्हय, बगार एका साद्या आनी भावार्थी कुटुंबांत मरये आनी जुजेच्या घरांत. जल्मत आसतना ताका खंयसरी सुवात लाबोंक ना. गोरवांच्या गोठ्यांत ताका जागो मेळ्ळो. त्या साद्या जाग्यार भाग्यवंत कुटुंबान आमकां नतलांचो खरो अर्थ दाखोवन दिलो. म्हणजे देव दुर्बळ्यां मदें वस्ती करता आनी आमची कुटुंबां जिवीत
तो पवित्र करता. खंयच्या कुटुंबांत मोग, सादेपण आनी मागणें आसा ते एक नवें बेथलेहेम जाता. नतल आमकां आमच्या घराचें पवित्रपण परत सोदून नवें करूंक आपोवणें दिता. जंय मोग वांटून घेतात, एकामेकाक बोगसितात, थंय ती क्रिस्ताकच स्वागत करतात. जशें गोठो दैवीक मोगाचो पयलो आसरो जालो, तशेंच आमची कुटुंबां माया मोगाच्या हेरांच्या गरजांक पावचे वरवीं ती बोगसकाकुळतीची बोंदेरां जावंक पावतात. दुसऱ्यान देव दुबळ्या संगी जियेलो. जेजून आपले मिसाव ह्या संवसारी प्रारंभ करता आसतना स्वस्थ रितीन आपलो दिश्टावो ताणें कळीत केलो. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. वो नजरेताचो दिश्टावो ताच्या जिविताची वाट जावंक पावली. आनी देखून परगट जिणयेंत आमी पळयता जेजून पिडेस्तांक गूण केलें, भुकेल्ल्यांक खावंक दिलें, पातक्यांक बोगसिलें, तिरस्कृत जाल्ल्यांक वयर काडलें, कश्टतेल्यांक आनी वजन भोगतेल्यांक स्वकसाय ताणें दिली. अशें ताणें बापाच्या मोगाचें मुखामळ आमकां दाखयलें. तितलें मात्र न्ही, देवाचें राज दुर्बळांचे मनांत ताणें परगट केलें. देखून दुबळ्या वयर मोग नासतना नतलाचो संभ्रम आचरण करचो म्हळ्यार सुवार्थेचें काळीज विसरोन वेचें म्हणटा पापा फ्रांसीस. आज बेथलेमाच्या बाळकाक आराधन करचें म्हळ्यार ताचें मोगाचें सोपन आमी जारी करचें. देखून आमचे मोदें गरजेवन म्हणलो कोणूच आसनाय म्हणलो समुदाय बांदून हाडूंक हांवें आनी तुमी वावुरचें. ह्या दिसेन परत पापा जुआंव पावलो दुसरो आपल्या सामाजीक हुस्को म्हळ्यार दस्तावेजांत आमकां अशें सांगता. जेजू दुबळ्या सांगाता भोंवलो, दुबळ्या सांगाता तो रावलो, दुबळ्या सांगातास तो जियेलो. आपल्या संवसारी जिणयेंत तांचे सांगाता आपली वळख ताणें केली. आज आमी गरिबांक कितल्या मोगान पळयता, तितलेंच आमी जेजूक लागीं सरता. देखून नतलांचें फेस्त म्हळ्यार आमी दुबळ्यांतय दुबळ्या जेजूक देखचें. आमी दुबळ्यांतय दुबळ्या जेजूक देखचें. तिसऱ्यान जेजून दुर्बळकायेचो अनुभव केलो. जेजू जल्मानच दुर्बळ जावन जल्मलो. गोरवांच्या गोठ्यांत एका खावणेर ताचो जल्म जालो. एक कूड मोलाक घेवंक ताच्या कुटुंबाक तवळतांक नातली. म्हणजे जिविताच्या आरंभाचेरच जेजून दुर्बळकायेचो अनुभव केलो. जेजू जल्मल्ल्या 40 दिसांनी ताका देव तेंपलांत भेटयत आसतना ताच्या आवय बापायन खानीक सावन
2 पारवे दिले. त्या वेळार ग्रेस्त मनीस शेळी खानीक दिताले. पूण मोरी आनी जुजे दुर्बळी जाल्ल्यार तांणी पारव्यांक मात्र दिवयत असले. हांतो जेजूच्या कुटुंबाची दुर्बळकाय कितें म्हणलें समजता. जेजूच्या बाळपणारच तो एक निराश्रीत जालो. हेरोदीच्या बियान जुजे आनी मरियेक जेजू घेवन इजिप्ताक पळापळ गेजय पडलें. तांचे लागीं स्वताचें घर म्हणलें नातलें. ती दुसऱ्या गांवांत एक परकी जावन जियेली. परत निमाण्या दिसा जेजू दुर्बळ जावन मेलो. ताची मुस्तायकी सयत सैनिकांनी वांटून घेतली. ताच्या निकेपाचो जागो आरिमातेच्या जुजेन दिल्लो. अशें तो ह्या संवसारीन दुर्बळ जावन आयलो, दुर्बळ जावन जियेलो आनी कमान दुर्बळ जावनच हो संवसार सांडून तो गेलो. ह्या मरेपात जेजून आमकां दाखोवन दिलें की मनशाचें व्हडपण ताच्या ग्रेस्तकायेन ना, बगार देवाच्या मोगान आनी पेल्याच्या सेवेंत तें आटापून आसा. आस हें नतल आमकां दुर्बळ जावन जल्मल्ल्या जेजूक दुर्बळांतय देखूंक प्रेरण जावं. हर एक गर्दानाचो गोठो आमकां उगडास हाडटा की क्रिस्त आजुनूय आमचे मोदें जल्मता. हर एका अनाथ भुरग्यातय, एकसुऱ्या प्रायवंतांतय, कश्ट भोगच्या कुटुंबांतय, निराश्रितांतय, दुर्बळ आनी अशक्त लोकां मदें तो आस आमकां मेळोवंक राखून आसा. आस बाळका जेजूक आमी ह्या लोकाच्या मुखामळांत पळोवंक जाय. जी मुखामळां थकल्यांत, जी मुखामळां गायेल्यांत, जी मुखामळां रुदान करतात, ह्या तांच्या मुखामळार त्यास जेजूच्या मनशापणाचो प्रकाश आसा. केन्ना आमी दुर्बळ्यांक खान, आसरो, नेसन, शिकाप आनी बुजवण दिता, तवळ आमी खऱ्यान दुर्बळांचे आपोस्तल जाता. जेन्ना आमच्या दिसपडत्या जिणयेंत दुर्बळांच्या गरजांक पावोवंक आमचें काळीज उक्तें करता, तोळ आमची स्थळीय पवित्र सभा खरेंच एक बेथलेहम जाता. तर मोगाळ भावां भयणीनो, जशें मरियेन आपल्या बाळकाक फाळयांनी गुठलावन आपल्या वेंगेंत धरलें, तशेंच आमी आमची काळजां मोगान आनी सेवेन ती भरुया. ह्या पवित्र रातीचो प्रकाश आमच्या घरांनी तशेंच दुर्बळांच्या काळजांत आमचे द्वारे तो प्रकाशन दी. तेन्ना आयचें हें नतल एक फेस्त जावन उरचें ना, बगार मोगाचें मिसांव जावन तें मुंदरून वेतलें. बेथलेमाचो बाळो जेजू आमकां सुमेस्तान ह्या दिशेन मेटां काडूंक दराळ कृपा दिवं दी म्हूण ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी प्रत्येकतावन मागया.